तुमकां इंट्रस्ट आसा पणजे कितें? भारतीय जनता पक्ष हो कार्यकर्त्याचेर आधारीत पक्ष आसा आणि हांवूय एक ह्या पक्षाचो रिस्पॉन्सिबल कार्यकर्तो जावन आसा. जी पक्ष वेळोवेळी जबाबदारी येता ती हांव पूर्ण पार पाडीत आयला विथ ऑल ड्यू रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ऑल ड्यू अथॉरिटीज. आमदारकीची तिकीट दिली तर निवडणूक लढवायची तयारी आहे पूर्ण ताकदीने. डेफिनेटली पक्ष जी जबाबदारी दितलो ती पार पाडपाक हांव समर्थ आसा. जबाबदारी न्हू, तिकेट वी आर टॉकिंग अबाउट तिकेट. आर यू इंटरेस्टेड? तिकेट ऑफकोर्स येस, पक्षय जाणा तें आणि डेफिनेटली पक्ष जी जबाबदारी दितलो इलेक्शनाची कसलीय जबाबदारी आसूं ती घेवपाची पूर्ण तयारी आसा. टुमोरो फाल्यां तुमच्या पार्टीन सांगलें बाबा यू हॅव टू वर्क फॉर द प्रेझेंट MLA इन पेडणे फॉर अपकमिंग असेंब्ली. अजून सांगू ना म्हाका, सांगतकीर मागीर हांव कितें तें म्हाजो निर्णय घेतलो. सो यू आर नॉट कॉन्फिडंट इन सपोर्टिंग, यू आर नॉट कॉन्फिडंट ऑफ सपोर्टिंग. हे पक्षान कितें तें सांगपाक जाय न्ही. डेफिनेटली पक्ष कितें सांगता तेंच करपाक जाय. पक्ष कितें सांगपाक जाय पयलीं, ते मागीर तुमी उत्तर दितात. पक्ष सांगतकीरच तें हाजेर उत्तर आसा रे. ताजे पयलीं हांव कांयच कमेंट करपाकच शकना. Thank you. So what do you like to say about the electricity poll which has been fixed on the Atal Setu? एका टायमार काँग्रेस भोव मारतालो ते 8 लाखांचो पोल ते म्हणे आता मॉडल पडला म्हणून तिणेच भोव मारलो. स्ट्रक्चरल ऑडिट करायला पाहिजे अशी त्याने मागणी केली. हांव नको, डेफिनेटली करपाक जाय. जर मोडून पडल्या जाल्यार डेफिनेटली करपाक जाय. जे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय ते करपाक जाय. पुलाचं कामकाज निकृष्ट दर्जाचं झालंय त्याच्यामुळे असं होतंय असा अर्थ होतो. L&T ही एक रेप्युटेड कंपनी आसा, भारत देशाची अत्यंत बरी कंपनी. म्हणजे थोडे जे आमचे बरे फर्म्स आसात तातूंत टाटा येतले, L&T आसा. ह्या कंपनीन हो पूल केलो. म्हाका दिसता पूर्ण विश्वास आसा की L&T जें काम करता तें बरें क्वालिटीचें काम करता. मध्ये रस्त्यांवर खड्डा पडला होता, पुलाला थोडासा उचल रस्त्यांवर खड्डे आणि हाजी क्वालिटी इज यू कॅनॉट रिलेट. इट्स 2 सेपरेट इशू. पुलाचं कामही अजून एका बाजूने 400 कोटीचो पूल आणि रस्तो आसतलो 50 लाखाचो. म्हणजे खंय तरी रस्ते आणि हे हाजी क्वालिटी, पुलाची क्वालिटी यू कॅनॉट रिलेट. And definitely GSI, you have to ask this question to GSIDC, they will be able to answer. No, but you are, at least you are, as a citizen of Penjin, you will be able to answer, sir. No, that is why I am saying if there is any misdoing, the investigation should be carried out.